सान जुजेबाजाच्या फेस्ता निमतान साकवाळे इगर्जीत इंटर रिलिजियस एनकाउंटर आयोजित केले. वेगवेगळ्या धर्माचे लोक ह्या कार्यावळीक आशिल्ले. 16 जानेवारीक सेंट जोजेफ वाजेचे फेस्त साकवाळे इगर्जीत मनयतले. हे सगळे धर्माचे मेळावो जो करून हाडटा ताचो एक खेरीत कार्य आसा. आनी तें म्हणल्यार आमी सगळे भावपणान जेवपाक आनी दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक मानान लेखपाक हो आमचो हेतू. आनी ताचेच खातीर आमी हो कार्यक्रम घडटा. आमी पळयता हांगा जायते असल्यो पदव्यो आसात ज्यो आमच्या मदें धर्मा मदें हो विवाद घडटा. सगळे धर्मा मदें अंतर आसा. आमच्या धर्मा मदें अंतर आसा. कशें आमी देवाक भोजता, कसली आमी भास उलयता. आनी गोंयकार म्हणगे एक मेटावे ना. बरोबर आमी सगळे धर्मा मदें मेळून गोंयकार कशें जाता. आनी ताचेच खातीर आमी म्हणू शकता की असलेंच गोंयकारपण आमी जिवंक जाय. जंय अंतर आसा पूण वेगळोचार आमी करिना, एका मदें भेदभाव करिना, पूण धर्माच्या मनशांक मानान लेखता. पूण आयज काल जावंक शकता की ह्या दिसांनी इलेक्शनांय आसात आनी आयडेंटिटी पॉलिटिक्स म्हणटा तें चडशें दिसून येता. जायते जांचे कडेन प्रोग्राम्स ना असले आयडेंटिटी पॉलिटिक्स वापरतात. आनी असले आयडेंटिटी पॉलिटिक्सान आमी पळयता कोण तरी दुस्मान जाय, म्हणजे जातीचो दुस्मान जाय व धर्माचो दुस्मान जाय. आनी हांगा वेगळोचार जाता, हांगा दुस्मानकाय सुरू जाता, हांगा रागाची भावना निर्माण करता. आनी तेन्ना आमचें कार्य जाता असले आयडेंटिटी पॉलिटिक्स जे आसा ताचे आड झुजपाक आनी सगळे बरोबर भावपणान वागपाक. होच संदेश घेवन आयज आमी होच सगळे भुरग्यांक जे वेगवेगळे कॉलेजींतले इस्कॉलांतले येयल्या आनी वेगवेगळी धर्माची भाव भयणां सांकवाळची आनी दुसरे हांगा सरभोंवतीचे येयल्या तांकां हांव दिवंक सोदतां. आता पळोवया गोंयच्यो कांय सांस्कृतीक कार्यावळी. आदिवासी संघटना केपे आनी कला संस्कृती खात्यान एकठांय 2 दिसांचो ट्रायबल फेस्टिवल केलो. फेस्टिवलाक बरे पैकी प्रतिसाद मेळ्ळा. हो ट्रायबल फेस्टिवल घडून हाडपाचो उद्देश इतलोच की जी आमची ट्रायबल नॉलेज आहा, जे आमचे ट्रायबल ज्ञान आसा, देखीक मुडी करपाचे धर, सान्न्यो करपाचें धर, आमची वेगवेगळी जिनस करपाची धर, मागीर आमगेली निवणी करपाची, मांद्रे करपाचे, जी नॉलेज आसा आनी शेणपाचे देगेर आसा ती रिवाय करपाचो ह्या लोकोत्सवांतल्यान आमी एक प्रयत्न करतात. ह्या 2 दिसांच्या ट्रायबल फेस्टिवला खातीर आमी कसलें आधुनीक पिवपाचें हाडूंक ना, च्या पसून हाडूंक ना. आमी आमगेले गंजणा च्या, मागीर परपट्या च्या म्हणया, मागीर ताळकिऱ्या घुटयांची च्या, मागीर आमी सॉफ्ट ड्रिंक बी तसलेंच कांयच हाडूंक ना. सगळें आमचें जें गांवां पिकता, जें गांवां जाता तितलेंच हें केलां. पदार्थ घालून दिवपा खातीर आमी कट्ट्यो वापरल्यात, सगळ्यो चडश्यो कट्ट्यो, आनीक दुसरी कांयच वापरूं ना. माडेल चोडणा देवकी कृष्णा देवळान जाल्ल्या धाल्याची ही कांय खीण चित्रां. Thank you.
फणाचो कालो ब्रेस्तारा झालो. या काल्यान 70 बाकीच्या काल्यांची सुरुवात जाता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. हे बुलेटीन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट मिडिया .in वेबसायटीरूय लाळ पळोवंक मेळटात. नमस्कार.